प्रितीच्या भावान भयणीनो, आतांच जी आमी वाचपां आयकल्या दोनी वाचपां आमकां देवाची कोणेची खबर करता. आनी पयले वचपांनी आमी जोनासाची खबर आयकल्ली आसा आनी दुसरे वचपान जेजू हे त्याच्या काळाचे पिडीकेक जोनासाचीच खुणा दिता. आनी हातून न्हू मोगाच्या भावान भयणीनो, देव आमकां जायत्यो खुणा दिता ते आमकां ह्या दोनी वाचपांतल्यान आमकां कळटा. आमच्या जिवितांत आमकां केन्ना कितें जाता, कितें तरी आमी शुअर जावंक जाय जाल्यार रोखडोच आमकां कितें तरी जायें, एक रिजन आनी एक कितें एक सायन जायी, आमकां एक खुणा जायी, कितें सारकें जाल्यार पळोवंक. आनी अशेंच न्हू देव आमकां दिता. हांव ह्या वाचपाचेर काल तयार करता आसतना म्हाका आमच्या पाप साहेब फ्रांसिसाची आपोवण्याची काणी, ताची आपोवणे म्हाका उगडास येयलो. हांवें एक पिक्चर आहा ती पळयल्ली आनी एक बुकारी हांवें वाचलेली. तो न्हू एकदां आपल्या इश्टांक मेळांक वता आसतना एके सांजेच्या वेळार न्हू ताचें कितलें ते मेळावो आसलो, ते मेळांक वयतालो. तो वयता आसतना तो एक इगोर्जीन भितर सरता, सदां ते वाटेर चलता आसतना, आनी थंय ताका एक पाद्री मेळटा जो ताका कुमसार करचो आसता. म्हणजे तो कुमसाराक वयता त्या पाद्री. त्या पाद्रीक ताणें केन्नाच पयलो, केन्नाच भेटूंक ना. त्या पाद्रीक तो केन्नाच वळखूंय नासलो. आनी सदांच न्हू पाप साहेबाचे ग्रॅनीन ताका सांगलेलें, तुका देव आपयता जाल्यार एक खुणा दितलो. आनी तेन्ना तो एक ह्या कुमसाराक वेता न्हू, आनी तो पाद्री ताका सांगता. आनी म्हणजे तो कुमसार करता आसतना न्हू तो पाप साहेब विचारता, फादर हांवें तूं केन्नाच पळोवंक ना हांगा केन्नाच पळोवंकूच ना, तूं नवो आयला हांगा. आनी तो म्हणटा, ना हांव हांगा आसना, हांव एक क्लर्जी होमांत आसता आनी म्हाका कसलें तें दुयेंस आसा. पूण आज जर हांव उठलो तेन्ना म्हाका देवान सांगलें तुजे लागीं एक मनीस येतलो. आनी आयज आख्खो दीसभर कुमसाराक कोणूच येवंक ना, पूण तूं एकलोच आयला. आनी हीच जावन आसली ताची ही खुणा जी पाप साहेबाक मेळ्ळी ती तेन्ना तो पाद्री जावचे पयलीं. आनी त्या फाटल्यान ताका गमन येता की देवानी ताका खुणा धाडल्या म्हूण. आनी तो परतून येता आनी तो ते आपल्या इश्टांक देखून मेळना आसतना परतून घरा वता आनी नियाळ करता. आनी मागीर तो पाद्री जावंक भितर सरता. मोगाच्या भावान भयणीनो, जायते फावटी न्हू देव आमकां जायते असल्योच खुणा दिता. आयज आमी भाग्यवंत फ्रांसिसाचे हे कृपेचे नवनाचे निमाण्या दिसाक आसात. आनी आमी ताचे भाग्यवंत फ्रांसिसाचे जिविताचेर नदर मारीत जाल्यार न्हू ताकाय देवान जायत्यो खुणा दिल्यो. आनी मोगाच्या भावान भयणीनो, ताणें त्यो खुणा, देवाच्यो ज्यो खुणा दिल्ल्यो त्यो ताणें त्यो आपणायल्यो. पयले सत्य म्हणल्यार न्हू आमी पळयत जाल्यार भाग्यवंत फ्रांसिसाक ताका व्हड मनीस जावपाची जायती इच्छा. तो शिकता आसतना ताका तो प्रोफेसर आसलो आनी दुसऱ्या तो शिकयतालोय बी. शिकता आसतना ताका दुसऱ्यांची लिसांव बी तो घेतालो. आनी तेन्ना भाग्यवंत इनास दलालाच्या ताचे वरवीं ताका देवान ती खुणा दिली की तो सगळीच ताची पयलें तो फकत संवसारीक हेजेर, संवसारीक वस्तूंचेर, संवसारीक पदवीचेर आसलेलें. पूण जेन्ना भाग्यवंत इनास ताचे जिवितांत येता आनी ती उतरां ताका म्हणटा, आख्खो संवसार जडीत आपलो आत्मो इबाडीत जाल्यार ती ताच्या काळजाक लागतात. आनी मोगाच्या भावान भयणीनो, आयज आमी आमच्या भाग्यवंत फ्रांसीस सेवेराकूच लागून आमकां आयज हो जेजूचो मोग आमकां अणभवूंक मेळ्ळा. तो देवाच्याच आदारान तो हांगा आयलो. देवान ताका ही पयली खुणा दिली. मागीर देखून हांगा येवपाचो आसलो तोय कोण आसलो तो दुयेंत पडटा आनी देव ताका हांगा येवंक धाडटा. आनी तोच भाग्यवंत फ्रांसीस सेवेर ही देवाची येवजण म्हूण तो हांगा ह्या देशांत येता. मोगाच्या भावान आमच्या भारतांत तेन्ना आमचो क्रिस्तांव धर्म आसलेलो, तितलो पडजलोंक ना. पूण जेन्ना भाग्यवंत फ्रांसीस सेवेर येता
वळी देवाची येवजण असली की हांगा येवन आपलो जो मोग जो आसा तो सगळ्यांक शिपडावंक आनी आयज देखून आमी खंयचेच भारताचे न्हू पूण आख्या संवसाराच्या खंयच्याच जाग्यार वचत जाल्यार आनी भाग्यवंत फ्रांसीस सेवेराचें नांव घेयत जाल्यार कोणूच ताका वळखना असो कोणूच ना. देवाच्या पदवीन तो घेतलो, देवान ताका कुणा दिली तरी ताणें आपणायली आनी ताचेच तो आदारान तो देवाचो हो मोग जो ताच्या काळजान आसतालो तो सगळ्यांक तो दिवंक पावलो. मोगाच्या भावान भयणो, आयच्या वाचपांतूय आमी पळयता दोनी वचपां आमकां कोणा अशीं उलयतात आनी आयज जेजू मातशें बेजार कसो जाता. कित्याक आमी पळयत जाल्यार न्हू ह्या वडीच्या पयलीं पळयत जाल्यार जेजू लागीं ते सगळीं हे दोन मुसलमान फारिजेव आनी धर्मशास्त्री ताका ताळण्यात ताका फसावंक ते प्रश्न करतात की आपणाक कुणा दी म्हूण. आनी जेजू कित्याक बेजार जाता? कित्याक जेजू आतां जायतें करीत आसा, जायते मिलाग्रे करीत आसा, सगळ्यांक बरें करीत आसा. तोंट्यांक ताणें चलोवंक दिलें, कोण कुड्ड्यांक ताणें पळयोवंक दिलें परतून. ह्यो मिलाग्रे ताणें केल्यो पूण तरी आसतना हे लोक जेजूक आपणावंक तरी मुखार सरनाय पूण आनिकूय खुणां मागतात. आनी ताकाच लागून जेजू आयज तांकां जोनासाची खुणां दिता. कित्याक मोगाच्या भावान भयणो, जेन्ना जोनासाक देवान निनिवेच्या लोकांक, निनिवे जावन आसा एक विदेशी शार आसलें, त्या लोकांक ताणें वचून परगट लायलें. तेन्ना जोनास पयले सुवातेर तयार नासलो. मागीर तो ताका सरस्परा देवान आनीक एक सोयेक दिलो आनी तेन्ना तो वेता आनी ते ताचे प्रवचन आयकून निनिवेचे लोक देवा लागीं देवा सोशी येतात, प्राचीत करतात आनी ताचें आयकतात. पूण आज जेजू कित्याक बेजार जाता? कित्याक इस्रायल लोक देवान वेंचून काडिल्ले लोक तांकां ताणें देवान तांचे मदीं आपलो पूत धाडलेलो आसा, ताका ती मानून घेवंक तयार नात. पूण तरी आसतना आनी एकदां खुणां मागतात. मोगाच्या भावान भयणो, आयज ह्या वाचपाचें नियाळ करता आसतना आमी आमच्या जिविताची नियाळ करुया. देव आमकां जायत्यो खुणां दिता. जायते फावटी आमी देवाचेर दुबाव दवरता आनी आमकां आनिकूय खुणां आमी मागता. आमी ज्यो खुणां आमचे दोळ्या मुखार आसात त्यो आमी पळयोवंक देवा लागीं आदार मागुया. तीच नदर आमकां दी म्हूण जें सत कितें आमच्या मुखार आसा तें मानून घेवंक. आनी एक व्हडली खुणां म्हळ्यार मोगाच्या भावान भयणो, ती म्हळ्यार आमकां देवान आपलो सर्गीचो पूत दिल्लो आसा, आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. त्या फावटी आमी जेजूक मानून घेवंक तयार नात. आमी आमचेच पदवेचेर आमी आदारलेलीं आसात आनी देवाक आमी पयस केलेलो आसा. तर आमी हे वाचपाची नियाळ करता आसतना आनी आमच्या जिविताचेर नियाळ करता आसतना देवाक आमी चिटकून रावंक. जसो भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर जेजूक तेन्ना ताणें अणभवलो, ताच्या जिवितांत ताचें काळीज आख्खें लासूंक लागलें देवाच्या मोगान, जेजूच्या मोगान. तेच भाशेन आमचीं काळजां लासूंक आमी देवा लागीं कृपा मागुया.